बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक ह्या शुभ वेळार माये मोगाचो येवकार. आयज आमी केरीत भाशेन जेजू सांगाता वेळ सारूंक एकठांय जाल्या. व्हडा भोगतीन आनी मागण्याच्या मनान ह्यो थोड्यो घडयो सारूंक आमची काळजां मनां शांत करुया. जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवंक आमी गीत गावुया आर-31 साक्रामेंतांत रावलोल्या. साक्रामेंतांत रावलोल्या मोगाच्या जेजू. साक्रामेंतांत रावलोल्या मोगाच्या जेजू. उलपाय आमची काळजां तुज्याच मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणा. उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणा. मनशा सोयबान आयलोल्या देवाच्या पुता. मनशा सोयबान आयलोल्या देवाच्या पुता. बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्याक आमी खोरी देवाची भुरगीं. बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्याक आमी खोरी देवाची भुरगीं. प्रितुमेचेर देवलोल्या सोर्गीच्या हुंड्या. प्रितुमेचेर देवलोल्या सोर्गीच्या हुंड्या. हुस्को भुकेलो
तुझे उसको भूखे लोले होत में आमचे वेगी उबार सांबार कोटाए तुझे. मोगाल शिजू तुझे सोर्शी येवंक तुवेंनूच आमकां फॉर्मायला. तुका आमच्या सोम्याक वाकाणच्याक आमी सोगलीं ह्या वेळार ह्या तुज्या पवित्र देव मंदिरांत एकठांय जाल्यो. जेजू तुका आमचे मोदें घेवपाक कितली म्हूण आमी सुभागी. जेजू तूं जावन आसाय आमचें शांतीचें खडप आनी आमच्या सुखाचो सोमदीर. जिवीत आमचें तुजे सोर्शी घेवन आयल्या. आमचेर तुजो पोरो घाली नाकाय. जेजू आमी किरकोळ ओस्कोत आनी पातकी आमचे सोयम. हो थोडो वेळ तुज्या पांयां लागीं सारूंक आनी तुजें मार्गदर्शन घेवंक आयल्या. आयच्या ह्या शुभ वेळाक आमचो विशय म्हज्या उतरांचेर कोसो म्हूण तुमकां भावार्थ आसूं येत हो मनांत दवरुया. सर्वेस्परा देवा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया आमचे मोदें उंड्या रुपान हाजीर आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता. दोनिया केदी व्हड तुजी काकलोट, केदी व्हड तुजी दया. आमा पातक्या पासत मनशा सोयम तुवें घेतलें आनी आमचे सोवे बापाचें काळीज कितलें व्हड आनी खालतें तें तुवें दाखोवन दिलें. तुजें बोव व्हड मोगाचें देणें पवित्र संस्कारांत रावून तूं आमकां दीस रात वाटीत आसाय. तुजे व्हडे काकलुतीन आनी कोनवाळायेन आमकां तुजो सांगात दिवंक साद्या उंड्याचें रूप घेवन तूं आमचे भेटेक आयलाय. ह्या वेळार तुजें आसणें आमचे मोदें आसा म्हूण मानून घेवन सोगल्या आमच्या बोळान मोनान आनी काळजान तुका आमच्या सोम्याक नमस्कार करूंक सोगले खालतीकायेन आमी आमची मान बागयता. जायते पावट आमी भावार्थ
आमच्या कोरण्यांनी जियोंक ना. आमच्यो कोरण्यो भावार्थाच्यो जावचे बोदलेक रागाच्यो, वेगळोचार घालपाच्यो, दुस्मानखायेच्यो आनी दुबावाच्यो जाल्यात. तोर ह्या वेळार आमच्या हेर पातकांचो उगडास मनान हाडून जेजू मुखार कालती जावन आमचे पातकांचे बोगसणे मागुया. मोगाल जेजू, जायते फावट आमची चूक म्हूण आमी जाणा आसतना आमच्या भावान वो भयणीन ती आमचे नोदरेक हाडली म्हूण आमी तांचेर तिडोक काडल्या. तांचो राग आमच्या काळजांनी दवरला. आमकां भोगोस सायबा. जेजू, आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक पिडापीड दिल्या. तांचेर येतोल्या कोश्टांचें आमी कारण जाल्या. तांचें जिवीत जोड केलां. आमी चुकल्या सायबा. आमकां भोगोस. जेजू, आमचे जिबे वरवीं आमी तुका फकत उतरांनीच वाखाणला, पूण आमच्या कोरण्यांनी वाखाणूंक आमी विसरल्या. आमकां भोगोस सायबा. आमच्या अस्कोतायेन आमी जायतीं ल्हान व्हड पातकां आदारल्यांत. आमचे भितरलें वायट सोडून दिवन जेजूचे बोगसणे मागुया आनी नवीं मनशां जावंक वावरुया. मोगाल जेजू, जायत्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्यांत. तांबोन आसतना तुजीं बेसावां आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर तूं घालीत आसाय. तुजे मुखार तुजें आसणें भोगूंक तुवें आमकां फावो केलाय देखून आमी तुजे आभार मानता. हो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय तुजे बरोबर सारूंक. तोर सगलें बरें आनी वायट जें आमच्या जिवितान घडलां ताचो उगडास आनी नियाळ करूंक आमकां तुजो आदार दी. आयज पासून आमी जिवी आसां जाल्यार तुजेच येवजणे पोरमणे आनी देखून ह्या तुज्या उप्रिमीत मोगाक आमचो दिनवास. जेजूक वाखाणच्याक आमी गीत गावुया Q13 तुज्या वर्त्या नांवाक. Sorves pora deva mogal baba hamcha tujas nava
तुझ्याच नावाक मोहिमा फावो सासना सासना. तुझ्या व्हडत्या नावा मोहिमा गायता बापा. तुझ्या व्हडत्या नावा मोहिमा गायता बापा. Hutom eklos totum volist tes vontotums. Morbar pritve sokot tuझेच म्हणचे देवा मोगाळ बापा आमच्या. तुझ्या व्हडत्या नावा मोहिमा गायता बापा. तुझ्या व्हडत्या नावा मोहिमा गायता बापा. सगल्या वंतू व्हरता व्हडल्या मोदें व्हरलो. रायपण तुझेच देवा तुझेच करसून बापा देवता ग्रेस्काय व्हडवी. तुझ्या व्हडत्या नावा मोहिमा गायता बापा. तुझ्या व्हडत्या नावा मोहिमा गायता बापा. देवाचें उतर आमचे लागीं उलयता आनी तेंच देवाचें उतर आमकां आमच्या जिवितांत भावार्थान चलोवंक आदार दिता. तर हेंच देवाचें उतर आयकूंक आमची काळजां मनां शांत दवरून देवाचें उतर चितान आयकुया. सगलीं उबी रावया. भाग्यवन जोआचें शिवर्तमान 22:5 वळी 30:1 ते 40:7. हांवूच म्हजे विशीं गोवाय दिन जाल्यार म्हजे गोवायकेक मोल ना. म्हजे विशीं गोवाय दितलो दुसरो कोण आसा आनी जी गोवाय तो म्हजे विशीं दिता तिका पूर्ण मोल आसा म्हूण हांव जाणां. तुमी तुमच्या निरोप्यांक जुआंवाशी पाठयले आनी ताणें स्वता विशीं गोवाय दिली. हांव मनशाची गोवायकेचेर दवरलोलो ना, पूण हांव असो उलयतां जाल्यार तुमच्या थारोणा पासत उलयतां. जुआंव एक जोळटी आनी लोकलोकीत पोंटी जावन आसलो आनी ताच्या उजवाडाक इल्लो वेळ मुरगोटूंक तुमकां बरें दिसलें. पूण म्हाका आसा ती गोवायकी जुआंवाची गोवायके परस व्हड. जीं कामां बापान म्हाका संपादूंक दिल्यात हांव करतां तींच कामां.
बापान म्हाका पाठयला म्हूण म्हजे विशीं गोवाय दितात. बापान म्हाका पाठयला आनी ताणेंच म्हजे विशीं गोवाय दिल्या. ताचो ताळो तुमी कोदींच आयकूंक ना, ताचें रुपूय तुमी कोदींच पळोवंक ना, आनी ताचो सोब तुमचे भितर रिगलोलो ना. कित्याक जाका ताणें धाडला ताचेर तुमी भावार्थ तेविनात. धर्मशास्त्राच्या बरोवपांनी सासणीक जिवीत आसा म्हूण समजून तुमी ती शीत घालून शिकतात. खरें म्हणल्यार तींच म्हजे विशीं साक्षी दितात. तरी पूण तुमकां जिवीत मेळचे खातीर म्हजेशी येवंक तुमी राजी नात. मनशांचो जो मान म्हाका मेळत ताची हांव पर्वा करीच ना, पूण हांव तुमकां पोकी वळखतां. देवाचो मोग तुमचे सोवें नाच. म्हज्या बापाच्या नांवान हांव आयलां, तरी तुमी म्हाका मानून घेनात. दुसरो कोण आपल्याच नांवान आयलो तर ताका तुमी मानून घेतल्यात. तुमकां भावार्थ कोसो आसूं येत, कित्याक म्हणल्यार तुमी एकामेकाचो मान घेवन खुशी जातात. पूण एकल्याच देवा कडचो जो मान येता ताची तुमी पर्वा करीच नात. बापा मुखार हांव तुमकां लावून दितलो म्हूण समजूं नाकात. मोइजेसाचेर तुमी बोरवासो दवरतात तर तोच मोइजेस तुमकां लावून दितलो. तुमी मोइजेसाचेर भावार्थ दवरलोलो जाल्यार म्हजेरूय तुमी भावार्थ दवरतलीं आसल्यात, कारण ताणें बरयलां तें म्हजे विशीं बरयलां. पूण ताच्या बरोवपांचेर तुमकां भावार्थ ना जाल्यार म्हज्या उतरांचेर कोसो म्हूण तुमकां भावार्थ आसूं येत. देवाचें उतर हें. देवाची बोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर आमी थोडो वेळ आतां नियाळ करुया. आयच्या वाचपांत जेजू आमकां अशें म्हणटा, आपलीच गोवायकी हांवें दीन जाल्यार ती गोवायकी म्हजी नीज न्हय. म्हजी गोवायकी दिवंक दुसरो कोण आसा आनी तो म्हणल्यार बाप. पूण आमी पळयत जाल्यार जेजूक आपली गोवायकी लोकांक दिवंक गरज नासली, कित्याक जेजू जावन आसलो देवाचे अपुरबायेचो पूत. आनी जेजूक आपल्या बापाचेर खोल विस्वास आसलो. जेजूचें आख्खें जिवीत ताच्या बापायचे मोगाची परगोटणी जावन गेलें. आपले भौशीक जिवीत जेजून बापाच्या मोगाच्या संबंदान सारलें आनी ताच्याच मोगान रिगून मनशाचे सोडवणेचो वावर ताणें फुडें व्हेलो. आयज जेजू आमकां भावार्थाचें म्हत्व कितें तें सुटावें करून सांगता. भावार्थ म्हणल्यार दिसनाशिल्ल्या वस्तूंचेर त्यो आसात म्हूण विस्वास दवरप. हो भावार्थ गरजेचो आमच्या जिवितान. एका ल्हान सांसवाच्या कोण्या येदो लेगून आमकां भावार्थ आसत जाल्यार
आमच्या जिवितान चिंतून वचो तसलीं देवाची अजापां आमी अणभवतल्या. आमचे असोगतायेन जेजूचेर भावार्थ दवरून चलता तेन्ना जेजूचें बळ आमचे सवें दिसून येता. भावार्थ जावन आसा देवाचें भोव सोबीत आनी वर्तें देणें. आमच्या पवित्र स्नाना बरोबर हें देणें आमकां फावो जालां. ह्या देण्या पासत उपकारी काळजान देवाक दिनवासतना जिवितांत भावार्थाची यात्रा चलतना आमकां मेळटल्या कोश्टां आडकुळी मुखार आमी भियोना जावं, पूण जेजूचेर आमचो भावार्थ अदीक सांबाळूंक आनी ताचेर खोल विस्वास ठेवून चलूंक ताची कृपा आमकां मागुया. ह्या वेळार आमची नदर पवित्र संस्कारांत हाजीर आसलेल्या जेजूचेर आसूं दी. मातेवाचें शुभ वर्तमान 24:11 वोळ 28 आमकां अशें मेळटा. सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओज्याच्या बाराक खाल आसात ती म्हजेशी येयात. हांव तुमकां समाधान करतलो. थोडो वेळ ओगी रावन आमच्यो जण एकल्याच्यो खाशा गरजो जेजू मुखार उक्त्यो करुया. आमच्यो गरजो आनी मागणी जेजू मुखार सगळ्या विस्वासान घालुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी भावार्थाची वाड करतना सगळ्या लोकां मदें मोग, शांती आनी एकवट सांबाळूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव करता तुका. राजकारणांत वावुरतल्या आमच्या भावा भयणी खातीर मागुया. ताणें आपली जबाबदारी ओळखून घेवन आपल्या वावरा वरवीं समाजांत बरेपण शिपडावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या तरणाट्यांक तांच्या जिवितांत येतल्या वादळ मोळांनी जेजूक आपल्या जिविताचो मास करूंक तांच्या पावलांनी आपलें जिवीत जियोंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमकां दिसा दिसपट्टी परगट जातल्या देवाचें जिवें उतर काळजान बाळगून तें नियाळूंक आनी जिवितांत सांबाळूंक आमकां शिकय आनी आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सगळीं दिमी घालुया आनी आमची सगल्याची मागणी एक करून
जेजून शिकयले मागणे सांगातान म्हणुया. आमच्या बाबा बापा स्वर्गीच्या, स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.